लोकानी कुकुळी गोंयच्या गोंयचे लोकान लोकांनी स्वातंत्र्याची पहिली ठिणगी पहिली उजवात पेटयली आणि देशभर जागृताय हाडली त्या लोकांक काळखांक दवरप म्हणजे पातोक. आमकां 540 किलो वॉट आख्या गोंयाक सध्या इलेक्ट्रिसिटी आसा. कोणाक कितली मेळटा खेरीत प्रश्न. 540 हे 1000 किलो वॅट मेगावॉट मेळचे हो सगळ्यांचो डिमांड आहा. सरकारान सांगचे 1000 मॅट्रिक किलोवॉट केन्ना मेळटले हे सरकारान क्लॅरिफाय करचे आनी सांगचे. I don't know how to express myself, but I'm really disheartened that we have lost a very good soul. At least the Congress party has lost a person with high integrity in the party. Party who has a person who has never defected. Kena estes galna to manish sada wrecked the party in Rawala. Ani tegel maksada his death, we will not allow it to go just like that. Although his spirits will be in the Congress, he will definitely send us good leaders. And not only that, we will work hard to see that the Congress party comes up. सगळ्याकडेन बरे रिलेशन, कार्यकर्त्याकडेन बरे रिलेशन, आणि केन्ना कोणाक वाईट उत्तर दिलं ना असे तरेचो बाब शांताराम नायक आज आमकां सगळ्यांक अंतरलो. आमकां सगळ्यांक अत्यंत दुःखदायक अशी ही घटना. हांव देवा कडेन मागतां की ताजी घरकान ताजो चलो आनी सगळे सोयरे हांकां ह्या घटनेतल्यान बरे भशेन भायर येवपा खातीर तांकां तेको दिवचो. प्रामाणीक कार्यकर्ते आशिल्ले एक लॉयल काँग्रेसमॅन आनी आपल्या तत्वाक धरून तो जगलो आनी आपलें तत्व केन्ना सोडलें ना. तेणें तेजे कारकिर्दी हे काँग्रेसचे काम जे आसा ते निस्वार्थीपणान केले. तो खासदारय आशिल्लो, खासदार लोकसभेचो, राज्यसभेचो खासदार आशिल्लो, पार्टीचो प्रेजिडेंट आशिल्लो. आनी तेणें हांवें पासून हांव जेन्ना मुख्यमंत्री आसा 1991 जाला त्या वेळार तो अध्यक्ष आनी हांव पार्टी हांव चीफ मिनिस्टर. आमी दोगांनी जे त्या वेळार काँग्रेस बिल्डअप करपाक खूब आमी काम केलो. आनी तेगेलें जें नॉलेज आशिल्ली पार्टीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाची आनी बाकीची इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाची आनी काम करपाची पद्दत वेगळी नॉलेज गोंयकारपणा खातीर आनी तो गोंयच्या लोकां खातीर एक वेगळी तळमळ आशिल्ली. एक कोंकणीचो जो मोगी आशिल्लो, कोंकणी खातीर कितेंय करपाक तयार आसतालो, कोंकणी कडेन कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी नाशिल्लो. दिसता खूब नुकसान आमच्या पक्षाक.